इजायास 40वो आवेसूर. इजायासच्या पुस्तकाचो दुसरो भाग. इस्रायलाक धीर आनी गोठाय. सुटकेचे बाकीत. म्हजे पोरजेक धीर दियात, तिका गोठाय दियात, अशें म्हणटा तुमचो देव. जेरुजाल्याच्या काळजाक उलोयात आनी तिका उलो करून सांगात. तिचे गुलामपणाचे दीस सोंपले. तिच्या पातकांचे फारीकपण दिवन जाले. सगळ्या तिच्या खोटेपणाक फावो आसली ती सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास तिणें भोगली. एक ताळो असो आरडटा. सर्वेस्पराक ओरोण्यांत एक वाट तयार करात. सुक्या खोड्ड्या मोळांतल्यान आमच्या देवाक एक नीट राजमार्ग तयार करून दवरात. सगळीं फालकी भरून घेयात. दर एक पर्वत आनी दोंगर कापून सपाट भुंय करून घेयात. दोंगुरल्यो आसा तितल्योय एक सपाटी जावं दी आनी सगळे कडे एक मोळ. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्खें मनशाकूळ पळयतली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडांतलो वो संदेश भायर सरला. एक ताळो असो उलयलो, आड्डून सांग. आनी हांवें परतीपाल केलो. कितें आड्डून सांगू? आख्ख्या मनशाकूळ म्हळ्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फुलबावता. वय, तोंड म्हळ्यार ही पोरजा. तोंड सुकता, फूल बावता, पूण आमच्या देवाचें उतर तोखता सदां सर्वदां. सियोनाक शुभ संदेश हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वतार चडून वच. जेरुजाल्याक शुभ संदेश हाडटल्या संदेशकारा, जाता तितली व्हडल्यान बोब मार. भिरांती विणे तुजो ताळो उबार. जुदाच्या नगराक सांग, हो पळय तुमचो देव. हो पळय तो येता शक्तिवंत सर्वेस्पर. देव आपल्या बावळ्यान तो सोकटांचेर अधिकार चलयता. आपल्या जैताचें इनाम तो घेवन येता. ताच्या जैताच्यो सगळ्यो तोसरीपू ताची फुडें वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुरल्यांक वेंगयता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलेल्या शेळयांक सिंहासनाच्या विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाची थोराय. कोणे तरी समुद्राचें उदक आपल्या हातान मापून काडलां जायत? कोणे पूण मळबाची लांबाय रुंदाय वेतीन मेजून काडल्या काय? प्रितमेची सगळी माती पायली घेवन कोणे मापल्या गाय? पर्वतांचें वजन कोणे म्हूण काडून घेतलें? आनी तागडीन दोंगर कोणे जोखल्यात जायत? सर्वेस्पराच्या गिन्यानाक कोणे तरी आदार दिला म्हूण आसा? खंयच्या तरी बुदवंतान ताका शिकयला काय? आपले निर्णय घेवंक, नितीची वाट आपणाक दाखोवंक, आपलें गिन्यान उजवाडावंक आनी कितें करचें ना करचें तें समजून घेवंक कोणाची तरी ताणें बूद घेतल्या जायत? पळयात, राष्ट्रां म्हळ्यार तोस्तांत उदकाचो एक थेंबो. तागडेंत तांचें वजन दुल्लीचें एकूच कोणी. पळयात,
किन्नारेचें आनी जुव्यांचें वजोन बारीक धुल्ली इतलेंच लेबानोन आखटें जळोवंक पुर्यान पावना आनी थंय फिरतात तीं जनावरां होम करूंक पुरोनात. ताच्या दोळ्या मुखार सगळीं राष्ट्रां कांयच न्हय. ताचे नदरेक तांकां मोल बिशात ना. कोणा लागीं देवाक तुमी सोर करशात? कोणा सारकें ताचें रूप म्हूण सांगशात? एक शिल्पी मुर्ती करता, मागीर शेट ताका भांगार काडटा आनी तिका चांदीचो सोरपोळ्यो करता. कोण एकलो योजनाचो खर्च करूंक आपूण एकदम गरीब म्हणून कुस्सो ना तसलो लांकडाचो एक कुडको विंचून काडटा आनी मागीर हालोना तसली मुर्ती घडचे पासत एका व्हड इकमतीच्या शिल्प्याक सोदून काडटा. हें तुमी नकळो आसल्यात, आयकूंक नासलें तुमी, सुरवातेक थावन तें तुमकां सांगूंक नासलें. प्रितूम आपले बुन्यादीचेर कशी थिरायली हें तुमी समजूंक नात. जो पृथ्वेचे मंडळी वयर सिंहासनार बसलेलो आसा ताचे मुखार पृथ्वेर आसा तो लोक तोळां सारको ताणें आकाश पोड्ड्या सारको पसरला. रावपाक ताणलोल्या तोंबू वरी तो विस्तारला. कुंवराची पदवी तो नाटक करता. संवसाराच्या अधिकाऱ्यांक तो कांयच न्हय करता. झाडां सारके ते जमनीत लायतात थंयच आसात. जमनीत पाळां फुट्टात थंयच आसात. तो तांचेर वारो सुट्टा आनी ते सुकतात आनी वादळान ते पोला वरी उबून वेतात. जो पवित्र देव तो अशें म्हणटा, तूं म्हाका कोणाक म्हूण सोर करताय? वो म्हजे सारको आनी कोण आसा? दोळे वयर उबारून पळयात, ही नखेत्रां कोणें रचल्यांत? जो तांकां बरे भाशेन मांडलोली फौज कशी उत्पन्न करता आनी एक एकाक आप आपलें नांव दिता. ताणेंच ती रचल्यांत. इतली व्हड ताची पदवी, इतली बलिश्ट ताची शक्ती की ताका जबाब दिवंक एकूय चुकोना. सर्वेस्पराक म्हजी वाट ठावी ना. म्हज्या होकांची म्हजो देव परवा करीच ना. अशें तुज्यान कशें म्हणूंक जायत जाकोबा? कसो तूं हे भाशेन उलोवंक पावताय इस्रायेला? हाची तुका खबर ना कितें? हें तुका कोणेंच सांगूंक ना काय? सर्वेस्पर सासणाचो देव पृथ्वेच्यो शिमो ताणेंच रचल्यात. तो थकोना, ताका केन्नाच पुरो जायना. ताच्या गिन्यानाचो कोणाच्यान ठाव घेवं नजो. थकलोल्याक तो शक्ती दिता. बळ नासलोल्याक तोच दिता घोटाय. तरणाटे थकतात आनी आरपीट जातात. धाणगे घळघळतात आनी पडटात. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती नव्या बळान बरोन येतली. घोणी परी तांकां पाखटे फुट्टले. ती धांवतीत खरें पूण थकची नात. ती चलत रावतीत पूण कदींच हाडपीत जावची नात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.